बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 1 वाक्य 1 तावन 2 Psalm 1 verses 1 and 2. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पत्क्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगाता बसाना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून ताका मानता तसल्या जिनिये संगतींनी मेतेर जावंक कीर्तनगारां आमकां पळयत आसतना आमी देवान आमकां केल्ल्या बरेपणाचो प्रत्युपकार जावन आनी विशेश करून आमकां ताचे थंय आसलेल्या भावार्थान आमी हें आराधन करूंक आयल्या. तर व्हडा मोगान ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 24 पेज 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलोय, मनशाक तुज्या सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलोय, मनशाक तुज्या सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावून संवसाराक आयलोय, खाडोक धांवडायलोय, खुर्सार मरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीसावून संवसाराक आयलोय, खाडोक धांवडायलोय, खुर्सार मरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपे सो पावस आमचेर शेणाव नितळ आमकां कर. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपे सो पावस आमचेर शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. गाणी उगडाम तुका सुन्या जेसू.
आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो या वर्त्या दिसाखातीर तुका आमी अर्घ दिता तुजी दैवीक आशीर्वाद आमचेर वतून आमकां हो दीस पळोवचे बाद फावो केलाय तुज्या आशीर्वादांनी आमकां बदलाय सर्व रितींनी तुजें आराधन करूंक आमी आयल्या अवस्था आमकां तुज्या कृपेन भर आमच्या आयच्या दिसाची सर्व कामां सफळ जावच्याक तुजो आदार मागूंक हांगासर आमी दिवयेर आसा मोगाळा बापा आमचेर तुजो आशीर्वाद घाल आमकां तूं कृपेवंत कर आमकां तुज्या बळान आनी शक्तीन भर हालेलुया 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 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें कित्याक मागता तो घेता सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता लुकाचो वांजेल अध्याय 11 वाक्य 9 आनी 10 लूक चॅप्टर 11 वर्सेस 9 and 10 ह्या उतरांद्वारे मोगाळा सुमया मागण्याक आनी देवा कडेन विनंती करता आसतना ते मेळटा म्हणल्या बरवशान बरोवंक आपोण दिलेल्या मोगाळा जेजू तुजे समकार आमी आयल्या तुका अर्घ दिता हांव तुजी होगळीक गाता हांव तुज्या नांवाची महिमा परगडता हांव बापा कडेन निरंतरी मागण्याद्वारे तो अगाध संबंध दवरन जियोंक शिसांक तूं प्रेरण जालोय आनी आमकांय मागोंक शिकय म्हणून शिसांनी उचारल्याक सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत मागण्याद्वारे तांचे संवसारी पॉयण आनी मिसांव करूंक तुवें तांकां शिकयलें हेंच बापा लागीं मागचें जिवीत आपयन आमच्या गरजेंत देवाचे कुशे प्रकार आमकां कितें जाय तें देव बाप मागलेल्या वेळार आमकां दिता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें सोमया ह्या वर्त्या बेसांवा पासत तुका आमी काळजांत तावन अर्घां दिता देवाच्या योजनांचेर पातयेवच्या आनी जिन्नी मुंदरून वरच्या हर एका व्यक्तीच्या जिवितांत येवची हर एक रितीची पंत आव्हानां फूड करूंक आमी सकतांव आनी जैत आपणावंक सकतांव म्हणलें तुवें तुज्या संवसारी मिसावा मुखांत दाखोवन दिलां सोमया तुज्या संवसारी मिसावांत अडखळी विरोधपण येताना तूं कंगाल जावंक नाय बापाचेर दुबावी जावंक नाय संवसारी राजजावाच्या चिंतनांनी बरोवंक नाय बगार खरेपणी जें कितें बापान मांडून हाडलां तांतूं यशस्वी जोडच्याक तोच बाप म्हाका आदार दिता म्हणलें नियाळून दृढ विश्वासान मुखार समकोंक तुवें आमकां शिकयलें सोमया तें तुज्या जिवितांत पाळटा आसतना तुज्या संवसारी मिसावाचेर लाभलेलें तें बोळ आनी सकत सर्व रितींनी त्या कुर्साच्या मरणांतय तुजी जिणी बापात एकवटावंक आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशांत जैतेवंत करूंक तुका अवकाश लाभलो बापाच्या नांवाची महिमा परगडतना देव बाप आमचे संगी सदांच आसा म्हणलें तुवें आमकां तुज्या जिविताच्या निदर्शना मुखांतर दाखोवन दिलां सोमया मालाकी प्रवादीच्या पुस्तकांतलें आयचें पयलें वाचप आमकां देवा थंय इस्रायलितांचो मनोभाव आनी चिंतना परगट करतात सोमया सर्वेस्पराची सेवा करून कांयच फायदो ना ताच्यो आज्ञा पाळून वा दळबारांच्या सर्वेस्परा मुखार कंतीन चलोवन आमकां कितें मेळटा असल्या चिंतनांनी बरोवन सर्वेस्पराची भिरांत आनी भक्त उचारूंक ताणें नेगार केल्लें आमी आज नियाळटा सोमया
पूण देवाची भिरांत आसलेल्यांनी केल्लें उलोवणें सर्वेस्परान आयकल्लें मालाकी प्रवादी आयच्या दिसा परत आमकां प्रगट करता आनी उपरांत तांकां सर्वेस्परान सांगलेलीं ती उतरां आज आमकां आयनी हाडूंक तूं उलो दिता सोम्या. प्रामाणीक आनी कोठ्या मनशा मदें अंतर आसा, सेवा करतल्या आनी सेवा करिनातलेल्या मनशा मदें अंतर आसा म्हणलें स्पश्ट जातलें म्हूण सर्वेस्परान तांकां कळीत केलें. पळया, जळत्या आकट्या बरी तो दीस येता, सगळीं गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सोव्या सारकीं जातलीं आनी येवसो आसा तो दीस तांचे मूड आनी ताळ दवरिनासतना तांकां उज्यान लासतलो. पूण म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली म्हणली भासवणी सर्वेस्परान तांकां प्रगट केली सोम्या. पूण म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. वय सोम्या, आज ही उतरां हांव म्हज्या जिविताक मानून घेता आसतना आज म्हजें जिविता पळयन नियाळोंक तूं म्हाका अवकाश कर दिताय. सबार सन्निवेशांनी हांव क्रिस्ती भावार्थ पाडसो व्यक्ती तरी मनशस्कतकायेन प्रभावीत जावन आनी ताका चडीत मापान प्रामुख्यता दिवन दुभावाचो हांव जालां सोम्या. भावार्थान बरोवन सगळीं पंथावानां फुड करच्या बदलाक थोडे फावटी म्हज्याच बळाची बडाय उलोवन थोडे फावटी मागण्यांत कितें मेळटा म्हाका येदोळ मागिल्ल्यांत कितें मेळ्ळां म्हणलें उच्चारून भावार्थाक हांवें निर्लक्ष्य केल्या सोम्या. म्हजें जिवीत तुवें दिल्लें एक उत्तीम देणें म्हणलें समजून घेवन जियोंक म्हाका तूं आज कृपा दी सोम्या. आधुनीक काळार म्हजे बोवारी सगळ्या संगतींनी अभिवृद्धी जाल्या. सर्व रितींनी म्हजी जिणी संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्या सोम्या. त्या संगतींनी बरोवन तुज्या मोगान भरलेली जिणी जियोंक आनी तुका मान आनी गौरव दिवंक सबार फावटी हांव चुकतां सोम्या. सगळ्यो संगती म्हज्या बोवारी आसतना सगळें बरें जाता आसतना म्हाका कित्याक ह्यो आत्मीक संगती हांवें कित्याक तातूंत वांटेली जाय, हांवें कित्याक त्या द्वारे म्हजो भावार्थ उचारी जाय म्हणलें लेखून हांवें सबार फावटी त्यो संगती नेगार केल्यात सोम्या. त्या संगतींक आद्यता दिवंक ना सोम्या. त्या संगती संगी तुजे संगी वेळ करसूंक हांव चुकलां सोम्या. आज परत मागण्याक आद्यता दिवन ही म्हजी जिणी बरेपणाची आनी भावार्थाची करूंक उलो दिता आसतना तुज्या मेटांनी चलोवंक म्हाका तूं आदार दी सोम्या. तुवें म्हाका सबार तालेंतांनी भरलाय. कुटुंबा खातीर वावरची शाती आनी बोड तुवें म्हज्या जिवितांत दिलाय. पूण हांव त्यो संगती म्हजें बोड आनी दायज म्हणलें मानून घेवन जिणयेंत भावार्थाच्या संगतींक आद्यता दिवंक चुकलां सोम्या. आज तूं म्हाका तुज्या कृपेन बर, दैवीक सक्तेन बर, दैवीक आशिर्वादांनी प्रेरीत कर. सदांच म्हजी जिणी तुज्या सांगातपणान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. खरी एक रितीन एक खरो इश्ट आपल्या इश्टा खातीर ताणें कितेंय मागलेल्या वेळार इश्टा खातीर पासत त्यो संगती दिता म्हणलें आयच्या वांजेलांत तूं स्पश्ट करता आसतना विशेश करून आमकार आसलेल्या देवा बापान सदांच आमचे थंय
खंय तूं हुस्को दाखयला म्हणलें आज तूं स्पश्ट करताय आनी त्या द्वारी मागा तुमकां मेळटलें बडया तुमकां उक्तें जातलें म्हणल्या उतरा द्वारी आमच्या जिणेंत निरंतरी सर्वेस्परा बापाचेर आमकां रचलेल्या रचणाराचेर विश्वास दवरूंक भावार्थ दवरूंक ताका पात येवंक आनी ताच्या नांवाची महिमा हाडूंक तूं उलो दिताय सोमिया कित्याक तुवें तुज्या जिवितांत तें केलें आनी तूं जायते वत जालोय आनी विश्वासीपणान हर एक संगती तुवें बापाच्या कुशे प्रकार मानून घेतल्योय जावंक पुरो ते कश्ट जावंक पुरो ती अडकळी जावंक पुरो ती अडचण हर एक संगती देवा बापाच्या कुशे प्रकार आयिल्ल्यो आसात त्यो हांव फुड करता म्हजो विश्वास म्हजी जिणी सर्वेस्परा बापाचेर केंद्रीत करता म्हणलें तुवें जिवितांत स्विकार केलें मात्र न्हय तें जिवितांत खरेपणे पाळलें आज म्हज्या जिवितांत तें पाळोवंक म्हाका तूं कृपा दी सोमिया हर एक रितीन तुज्या मोगाचो तुका मानवल्लो आनी तुज्या होगळीक पात्र जाल्लो भावार्थी व्यक्ती जावन जियोंक हांव आशेतां संवसारान दिवचो मान गौरव म्हज्या जिवितांत प्रमुख म्हणलें लेखी नासतना सर्गीच्या राज्याचो मान आनी गौरव सर्गीच्या शेगुणांनी भरलेलो मान आनी गौरव म्हज्या जिवितांत सडीत प्रामुख्यतेचो सासनाक बाळचे तसलो निरंतरी म्हजी जिणी उत्तेजीत करचो म्हज्या जिविता पळयणार दादोसकाय दिवचो तृप्ती दिवचो तो आधार म्हणलें म्हज्या जिवितांत समजून घेवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत सबार फावटी असली दुबावाची चिंतना भावार्थी वाटेन समकत आसतना आमी केल्ली भावार्थाची निर्लक्ष्या आज परत आमच्या मतीक आनी काळजाक सर्वेस्पर देव उगडासाक हाडटा आसतना आमची जिणी परत मागण्याद्वारे बळवंत करूंक बापाक समर्पण दिवंक आमचो सोमिया आमकां आपयता तर ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया ताच्या कृपेन बरोवन सदांच आमची जिणी ताच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक तो आमकां आदार दिता ताची कृपा आमच्या जिविताचेर वता हर एक रितीन ताजो मोग आमच्या काळजांनी परगट करता देखून आयच्या दिसा किर्तनगार परत आमकां आमची जिणी संवसारी संगतीनी संवसारी कुशलायक मेतेर जाल्ल्या जिणयेक वेगोवंक आपोवणें दिल्लें स्विकार करिनासतना भावार्थाच्या संगतीनी भरलेलें देवाच्या मोगाक पात्र जाल्लें देवा थंय विश्वास उचारचें आनी देवाच्या नांवाक महिमा हाडचें जिवीत जियोंक तो आज आमकां आपयता देखून सोम्या सरशीन आमी या सोम्याची कृपा मागया आयच्या दिसाची आमची सगळीं कामां सर्वेस्पराच्या हाती समर्पिया सबार संगतीची योजना आयच्या दिसाक आमी गेल्यांत सबार संगती करूंक निर्धार केल्यात सबार जाणांची भेट करूंक आमी निर्धार केल्या जावंक पुरो सबार जाणांक कुमके हात विस्तारावंक आमी निर्धार घेतला जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाच्या साद्यांक हर एक रितीन गरजेचो आदार दिवंक चिंता पाटयला जावंक पुरो सबार रितीनी आमची दिसपडटी कामां आज वेळार करी जाय बऱ्यान करी जाय सबार वेळ आमच्या देवा बापा संगी करची जाय मागण्यांत आमी देवाचो मोग परगट केल्लो नियाळी जाय आनी देवाचें आराधन आमी करी जाय म्हणलो निर्धार घेतला तर ते सगळे निर्धार सोम्याच्या पांयातळी आमी दवरया सोम्याची कृपा आमी मागया आनी गव्या गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगको E30 पेज 125 तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया
तुझे शिवाय जिनिये संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनिये उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जिनियेंत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय पक्काच्या काळोखात आवाजताना तुझे तोंड पयसन जियेताना जिवितांत वारसूक वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून पक्काच्या काळोखात आवाजताना तुझे तोंड पयसन जियेताना जिविता वारसूकोन वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवून तुझे शिवाय जिनियेंत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उजवाड ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय उतर तुझे हवाई कताना जिनियेंतलो काळो पयसरताना मोग तुजो उतरान तुझ्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उतर तुझे हवाई कताना जिनियेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुझ्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय जिनियेंत संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उल्लास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनियेंत उजवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतींत देवाक आजर गांदितात आमची भाव भयणी तांकां आमी जल्मा दिसाची शुभाशय पाठयता आसतना विशेष करून तांची जिवीत देवाच्या मोगान बदलेलें जावं दी म्हूण मागता 4th बर्थडे एलिझाबेथ वायलेट सुआरेस मेलबर्न 12th बर्थडे नील अल्बुकर्क एंड विनोद अल्बुकर्क USA जल्मा दिसा बाबतींत देवाकर गणिता विक्टर मेंडोन्सा बेळमान खासदाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक दिनवा सोनर गांदितात 8th wedding anniversary Royston and Roshni and also for blessing them with the 2 children. तशें जिवितांत लभलेले हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गणिता सर्व लभलेल्या आशिर्वादां पासो देवाकर गणिता लॉयड डिसोजा देवाकर गणितात वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर देवाकर गणित सर्व सांतांच्या मनाक देवाकर गणिता लीना फेर्नांडीस बेंदोरवेल देवाकर गणिता रियोना वियांका रिकिता फेर्नांडीस तोट्टाम देवाकर गणिता सिसिलिया वेगस पुत्तूर
देवा करगां दिता रॉयल रिशल फेर्नांडीस वामद पदाव मोरये मायेच्या मनाक बरेपण लाभलेल्या पासत देवा करगां दितात आमची भाव भयणी. तशेंच जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्यार समजून घेवन साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो कुटुंबाच्यो वैयक्तीक गरजो दवरतात. बऱ्या भलायकी पासत अनिता तावरो मटुंगा मुंबई तावन वैयक्तीक इराद्या पासत एलिझा डिसोजा शंकरपुरा तावन वैयक्तीक इराद्या पासत शर्विन पायस कटील तावन वैयक्तीक इराद्या पासत प्रवीण आनी प्रीता पिंटो नायनाड तावन. तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत दैवीक दानी पासत आमी मागता विशेष करून ह्या रेतीर मंदिराच्या बरेपणा खातीर लोकांच्या जिवितांत आत्मीक वाडावडेक आनी हर एक गरजांक आदार दिवच्या दानी पासत विशेष करून आमी मागता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायी सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 70th बर्थडे रिमेंबरन्स सेबॅस्टियन पिंटो. तशेंच सोल ऑफ आलिस मोनीस, सोल ऑफ एंजेलिन आनी फ्रांसिस डिकोस्टा कारवार, सोल ऑफ जॉन एलिस एरन फेर्नांडीस कासिया, सोल ऑफ लुईस एंड लुसी मोंतेरो मुडबिद्री, सोल ऑफ जॉन फुटाडो अंधेरी, सोल ऑफ स्टेला एंड जॉन अल्वारिस कद्री. All departed family members by Cecilia Rodriguez Madantiar. Soul of Richard Di Costa Bikarnakate, soul of Stella Mascarenas, soul of Angeline Siquera 25th death anniversary Angeloro. All departed souls by Oswald D'Souza Fajir, soul of Luis FX Pinto, soul of Paul Crasta. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना इसो दीस सोम्याच्या हाती आमी समर्पिला. ताचो आशिर्वाद जोडच्याक दिबे मोडया. खायला घेतले वेगळे वेचे मागीर चिंतले 5 तारखे येता न्हू आयतार येता न्हू परवा ब्रेस्तारा म्हणून रिचर करचे म्हणजे चिंतले. मागीर 5 तारखे म्हणटा ना हांगा 6 तारखे म्हज्या भावाच्या पुताचें एंगेजमेंट आसा. मागीर अशें चिंतले 23rd हांगा भायर सरल्यार हांगा 25 हांगा रेते सुद्दां 25 हांगा पावोंक जाता. तरी म्हजो पती म्हणूंक लागलो इतले वेळ कित्याक ना ह्या फावटी म्हाका वचोंकूच जाय रेतेर करूंकूच जाय म्हणून आमी बऱ्या भशेन आयले. हांव कशें आयले म्हणून गाडी घेवन आयले. हांव कितले आपुरबायेन जेजू सांगले हांवें जेजू आमच्या फुडल्यान वच म्हणलें. खरें जेजू आनी मरी माय आमच्या सांगात आयली. इतले सोबीत केन्ना आमी गाडयेर आयले. हांव इतले बटे हाडल्यार इतले बरें केन्ना खेदाळाय येवना आमी. इतले आपुरबायेन आमकां जेजून हांगासर हाडले. बाबाकर रावन हांगासर हांगा रेतेर आयले. हांव इतली बरी रेटे जाली सुटके बरी जाले. म्हज्या पतीक जेजून हात लायलो. हाता पांयची गांठी आनी परत दुखताले ताका बरें केलें आनी म्हाकाय सुटके बरें जालें. जायते भुरग्यां खातीर कंत्युस्कांत आसली जेजून म्हणलें सगळे कंत्युस्क म्हणजे सोड म्हूण हांगासर बगले म्हाका आमच्या भुरग्यांक संपूर्ण जेजून सुटका दिली म्हूण आनी आमकांय सुटके बरें केले म्हूण म्हज्या दिनवशी काळजान बापा पुताक आनी पवित्र काळजान आर्गां दिता. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. महिमा तुका Hallelujah. सगळी वडवीक तुका सोम्या. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. लॅन्सी फेर्नांडीस हांव मिलाग्रिसीची पिर्गिजीची. हांव हांगा येवची म्हाका तयार नासलें म्हणल्यार 1 म्हयन्या पयलीं येवन पळोवल्या. मागीर ह्या डेटीर हांव येवचें म्हणून तयार नासलें. हांव खंयचे रेडी नासलें. एक म्हज्या शेजारची 30 वर्सांचे पयलीं एकली शेजारची म्हजे भावा कडेन नंबर विचारना. तिणें म्हाका म्हज्या मोबायलाक कॉन्टेक्ट करना न्ही विचारलें. अरे ही खंय हांव 30 वर्सां उपरांत म्हज्या कडेन उलयता चिंतून पडली. हांवें चिंतलें हें पळयत रावता म्हाका मोती उजवाड घालो गी तिच्या मोती उजवाड घालो
हांव चिंतून पडलें मागलें पळयतात मे बापाडे म्हाका ह्यो वचूंक एक म्हाका तुवें अवकाश दिल्ल्याक म्हाका मस्त खुशी जाली म्हणून. तशी तिणें म्हाका फोन केल्या आज तिजी भलायकी बरी नाटल्यान तिणें म्हाका सांगात घेवन तिका एक आदार दिवंक तिणें म्हाका हांगासर येवन फावो केला. देवाक हांव अर्गां दिता. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. म्हाका खुशी जाली आनी म्हाका मस्त बरेंपण जालें. आनी पळयतात म्हाका म्हणजे तें आयिल्ल्या भशेन जालें. म्हाका म्हणजे पळयतात म्हाका म्हणजे दुखां गलोवन म्हणजे संतोशाची दुखां गलयली. म्हाका मस्त एक उल्हासान भरल्या बरें जालें. हांगासर आयिल्ल्या म्हाका देवाक हांव आनी तिकाय पळयतात म्हणजे नांवान तिका बरें मागता आनी तिकाय बरी भलायकी दिवंक तिका फावो करता. ती मस्त बटी तिका 2 बटी एक्सिडेंट जालें. तिसरे बटी ती पडली जाल्यार तिका देवान पळयतात मागीर तिका वयर उखडला. आज ती हांगासर पावल्याक देवाक हांव अर्गां दिता. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. जेजूच्या पवित्र नांवाक महिमा जावंक. म्हजें नांव नवीन पायस म्हणून हांव चिकमंगळूर कोर्टांत वावर करना आसा. आमी एक चिंतिनातल्या भशेन ह्या रेतेरेक येवन पावल्या. आमचे एक्झॅक्ट प्लॅन आसले 2 दिसा उपरांत 2 दीस रजा घालून खंय म्हणी भोंवूंक वचचें म्हणचें एक चिंता बसयलें आमकां. जाल्यार देवान आमकां एक भयण फावो केली रेनिटा डिसोजा म्हणून ती बिकर्नाकाट्याची. तिणें अचानक आमकां सांगलें गी अशें कोडयाळ रेतेरेक येया तुमी म्हणून. पयलें सांगून नासलें आमकां. जाल्यार तिणें भायसरून येताना तांणी आमकां सांगलें. जाल्यार आमी कशें अचानक रजा घालची म्हणून चिंतून येवंक हांव ओप्पवना. तशेंच भायसरून ऑफिसाक गेलो जाल्यार परतून तांणी आमकां फोन करना पळयतना हांवें जाल्लें जावं दी म्हणून म्हज्या बायलेनी सांगलें वचूं नया म्हणून. तशें हांव रजा बरोवन व्हरून दितलो भियोन व्हरून दिला कित्याक म्हणून आमचो सिरस्दार कदळाक रजा दितना गुर्र करतलो. त्या दिसा हांवें ताका रजा अर्जी दिली. काही हें सांगूना एक उतरी सांगूना ताणें. आनी ताका सांगलें कदाळे आमकां गोत आसल्या पर्यंत थंय वचून आमी रावचें कशें म्हणून. तशें तांकां रेनिटा बायकांनी दटूक फोन करतना ताणें सांगलें हांगा तुमच्या रुमाक वेवस्थे करता म्हणून. देव तुमकां खंय जाय थंय देवूच दितलो म्हणचें खरें आमकां कळ्ळें. तशेंच हांगा येतना आमचे कडेन चड बरवसो नातलो. आज आमकां फूल बरवसो मेळ्ळा. हें आमी मागलें खंडीत देव दितलो म्हणून. सबार मागणें आमचे कडेन आसा. खंडीत आसता आमी देवा कडेन मागून खाण घेता तें. देव बरें करूं सगळ्यांक. होगलाप देवाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव फ्रांसीस आनी हिचें नांव सेलीन. आमी केलराय पिरगेजीची. आमी देवीक मंदिराचें आराधन आनी मीस हे 5 वर्सां जावन आयकता पळयता. आमच्या कोरोनाच्या टायमार जावन आमी सुरू केलो. पूण एक फावटी वसाचे म्हूण 5 वर्सां जावन आमी वसाचे जाल्या येवंक जावना. मागीर कालें करचें केदार पळय काम म्हळ्यार आमकां एक आंगड आसली ती बंद करून येवंक बरें जायना. देखून मागीर पळया दोगांयनी पळयांत म्हणजे पळोवचें येवंक जावना. लास्टाक आमी परच्या डिसेंबरांत दुबाय गेले. हांव दोगांय जाणां दुबाय गेल्या. थंय यंत पळोवचेंत सकाळीं उठून दुसऱ्या खंय भायर सोंक जायना. हांगाचेर भोवंक ना आनी थंय सकाळीं उठून टी व्ही पळोवची आराधन मिसाचें बलिदान आनी सकाळीं साक्ष दिवचें हांवें पळयलें. थंय ते दोनशे साक्ष दिवचें पळोवन वतलें. तें पळयताना म्हाका मागीर खुशी जाली. म्हण व्हड न्ही आयलीत वसाजेत म्हणून जालें. अशें येजमानी कडेन सांगलें हांवें आमी या हांगा ताणें गेल्ल्यांत एक दीस पळया आनी सिदा सलचंत दुसऱ्याक आंगड दुसऱ्यांक चलोवंक दिल्ली. सलचंत एक दीस आयल्या गांवाक गांवाक घेवन दीस फिक्स केलो आनी भायर सरया म्हणून परवां येवच्या हप्त्यान चलचें म्हणून आलोचन करतना आमचे हे पाद्रे आबू केलराय रेटीर दिवंक आयले. तशें जाल्ल्यान रेटीर हांगा येवंक जालो. आमी केलराय तायकाची व्हडली केलराय तायकाली. तशें जाल्यार तो परच्या डिसेंबरांत येवंक जावना. मागीर आतां पोर अशें पळयतना तारीख पळयली आनी त्या तारखेक या म्हणून दोगांय जाणांनी डिसायड केलें आनी येवचें म्हूण शीत आयलें. मैसर आयल्या. आतां येवन हांवें आमी हांगा पयले फावटी येवचें तुमकां सांगलें. पयले फावटी येवचें हे रेटीर खंय कालें कितें म्हणून गोत्तो ना. सकाळ आयल्या म्हणून आमी आयल्या. सकाळ आयल्यान रूम बूक केलें आमी बूक केलें आयल्या. जेवण च्या आनी पुरा खावंक आनी बरो आसा म्हणून बारीक खुशी जाली.
हांगा येवन ह्या हॉलांत बसून पळयतना सुरूच्या दिसात संतोशान काळीज रडले. कित्याक म्हळ्यार केदाळाक आमी आयकुची, केदाळाक आमकां सुटका मेळची, आज मेळ्ळी. देखून हांव चड उलोवंक जायना, म्हाका उलयता म्हणटना म्हणजे दोळ्यांतल्यान संतोशान तुका येवची. हांव अर्गां दितां सुम्याजी तुका आमकां हांगा ह्या स्थळाक आपोवन हाडल्याक. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी आवाचे पतीन सेलीन हाका लास्ट ऑक्टोबरांत लंग्स प्रॉब्लेम आयिल्ले आनी तो 3 दीस वेंटिलेटर आसलो. त्या वेळार आमी मस्त मागण्याची आमकां गरज आसली. आमी सक्कड मागण्याच्या जाग्यांक पुरा आमी बरोवन गेले. सक्कडांनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तांणी 48 hours म्हूण सांगून म्हाका टायम दिल्लो. तितल्या मातसो तो जीव आसा मेला म्हणून कोणाय गुंतूनातले. डॉक्टरांनी ओप्स पुरो सोडिल्लो. म्हजो पूत त्या दिसा म्हज्या दुवेक दुबयंत गुरेर धाडूंक आसलें, पूण पूत ताका सांगनासतना खबरेशिवाय एका त्या हॉलांत हांव आयलो हाका मेळोवंक म्हणून. डॉक्टरांनी ओप्स दिल्ले 48, पूण देवान ताका 34 hours आमकां फाटी दिलो. देखून देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. गीत नंबर ये 55 ये 55. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या, तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गां पाठोवंक आयल्या. उतर तुजें आयकून जिणी आमची बोलूं, जिवान तुज्या वाटो घेवून ससान जिवी सोडूं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या वाचता. विशेष करून मागण्याच्या जिविता मुखांत सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरूंक आनी तो आमकां आमी मागलेलें दिता म्हणल्यार बरवशान जियोंक आयची वाचपा आमकां उलो दितात. तर सबार पावटी मागण्याच्या जिविता मुखांतर आनी देवाचेर बरवसो दवरूंक सुकलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां सामी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तूं अगणित मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो सल्ले प्रास चड
आनी ताणी आशिल्ले प्रात चड तूं दिताय. तुजे एका कुळतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागोंक फुडें सरानाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. मालाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यान म्हणटा सर्वेस्पर, तरी तुम्ही विचारतात तुजे विरोध आमी कितें म्हळां. तुम्ही म्हळां सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. ताच्यो आजनां पाळून वा दळबारांच्या सर्वेस्परा मुखार खंतीन चलोवन आमकां कितें मेळटा. देखून गोरव्यांक आमी आतां सदैव म्हणटा, नश्टी मनशां सफळ जातात, देवाची ती परिक्षा करतात आनी तांकां कांयच वायट घडना. तेन्ना सर्वेस्पराची भिरांत दवरून आसलेलीं मनशां ह्या विशीं एकामेका लागीं उलोवंक लागलीं आनी सर्वेस्परान चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांची नांवां ताच्या दोळ्या मुखार एका उगडासाच्या पुस्तकांत बरयलीं. हांव खार्याक देंवतलो त्या दिसा उलयता तो दळबारांचो सर्वेस्पर, ती म्हजें किरीत दायज जातली. आनी जशें एक मनीस आपली सेवा करतल्या पुताची दया करता तशें हांव तांची दया करतलो. तेन्ना प्रामाणीक आनी खोट्या मनशां मदें देवाची सेवा करतल्या आनी सेवा करिनासलेल्या मनशां मदें अंतर आसा म्हूण तुमकां नव्यान कळीत जातलें. पळया, जळत्या एकट्या परी तो दीस येता. सगळीं गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सर्व्या सारकीं जातलीं आनी येवचो आसा तो दीस तांचें मूळ आनी ताळ दवरिनासता तांकां उज्यान लासतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरण्यांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्ट्यांच्या वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्लासून दीस रात तें नियाळटा तो खरोच भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. वो व्हळत्या वळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावानान. हाणें हातीन घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. पूण खोट्यांची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुज्या पुताची उतरां आयकोनचे खातीर आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू ताच्या शिसांक सांगे लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया. आनी तो मद्यानेर ह्या इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उश्णें दी. पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया, तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका. दाराक खीळ घालन जाल्या म्हजीं भुरगीं म्हजें पांचलेंत न्हिदल्यांत. आतां उठोन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवें जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टा गते पासत उठोन तो कांयच दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विचारलेले खातीरपणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता.
तुमचे मदें कोण बापाय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाड दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्चू दीत. खोटें जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणांत, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां प्रत्येक जावन आयच्या वांजलाचे वाचप आमकां मागण्याद्वारे आमची जिणी सर्वेस्पराचेर केंद्रीत जाल्ली जावन जियोंक उलो दितात. हर एक रितीन दोगांय इश्टां मदलें जिविताचे सन्निवेश आमचे मुखार दवरून इश्टागत पासत न्हय जाल्यार लज नासतना विसरलेल्या संगतींनी तो ताका गरजेच्यो संगती दितलो म्हणल्या त्या उतरां मारिफात इश्टागतेंत आसलो बरवसो उचारता. तशेंच ताच्या वर्त्या मापान सर्वेस्पर देव आमी जेदना मागता, आमी जेदना देवा कडेन आमच्या जिविताच्या बरेपणा खातीर विचारता, तो देव आमकां दिता म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. देखून हर एक रितीन आमची जिणी देवा बापाचे कुशे प्रकार चमकल्ल्यांत आनी त्या कुशे प्रकार चमकोनच्या जिणये पळयणार आमी जें कितें देवा थावन मागता तें आमकां तो फावो करता म्हणलें जेजूच्या जिविता मुखांत तो आमकां स्पश्ट करता. देखून आमची जिणी जर तर आमी नियाळ्ळी जाल्यार सबार फावटी आमी देवाचेर विश्वास दवरूंक चुकता. जेन्ना म्हाका कितें गरज आसा हांव मागतां पूण म्हाका मेळटेत ना म्हणलो दुबाव आमी उसारचो आसा. कश्ट येताना हांव संपूर्ण रितीन मागण्याचो व्यक्ती जाल्लो, हर एक म्हजी आत्मीक संगती हांवें भेटयल्यात, तरी म्हाका कित्याक असले कश्ट आनी पंतवना अडखळी उदेतात म्हणले दुबावी चिंताप आमच्या मतींत राज करता. सबार रितीनी संवसारी संगती म्हाका सर्व रितीचो संतोष दिता आसतना कित्याक ह्यो आत्मीक संगती तातूंत म्हाका कितें मेळटा सदांचें तें दिसपडत्या जिवितांत तेंच केल्लें सावें कित्याक पाळी जय म्हणलें एक चिंताप आमच्या मतींत उदेवचें आसा. आज असल्या संगती मदें जर तर आमी इस्रायलिता बरी देवाचेर विश्वास दवरनातल्या देवाची सेवा करिनातलेल्या व्यक्तीच्या जिवितांत कसले नासाचें जिवीत उदेतले नासाचो परिणाम थंयसर तांची जिणी देसवाट करूंक शकतलो म्हणलें सर्वेस्पर देव स्पश्ट करता आसतना आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत तें बोड आनी सकत मागण्याद्वारे आपणावन सोमयाक मानता तसले जिणे जियोंक तो उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश करून तें जिवीत जियोवच्या खातीर देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C17 C17. स्वीकार करिये बापा काणिकांची भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. उंड्या वायना सवेस तुकाच भेटोवची. क्रिस्ता कुडीन बदल काणिकांची. स्वीकार कर तूं ये बापा काणिकांची ये दुनिया. स्वीकार कर तूं ये बापा काणिकांची ये दुनिया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांचो तूं अदीक अदीक पवित्र कर.
हे आमी मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कळ तुवें रचले. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाखणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाजताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगेवन झुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकां शांती दियात देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D47 D47 प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं आमचें काण जेवण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावो असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडकार आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.